हांव रणजीत पार्सेकर आसगांवसून. सो आमचे आयज जे रेवन्यू गोवन पार्टीन जे आमची कमिटी आसा CEC कमिटी तेंच्यांनी आमचे कमिटीन विरेश बोरकाराक टर्मिनेट केल्लो आसा. आनी म्हाका तरी दिसता की हे डिसिजन बरें आसा. कित्याक जेन्ना आमचो मनोज परब विरेश बोरकाराक इतको टायमच्यान ताका तो आफयतालो, आतां म्हाका दिसता कितकेच म्हयने जाले ताका तो आफयता, ताका तेज्या खातीर रडलो. आमी तरी जाणा, आमी ते पार्टीन इतकें मरण काम केल्लें आसा. आमकां मॅक्झिमम थोड्यो तरी गजाली खबर आसा की ताका आफयतालो काय ना. तेन्ना तुका विरेश बोरकाराक तेजे कडेन वचोन आयज जो कमिटी करूंक सोदता जावं आनी कितें करूंक सोदता, आपूण इंटरनॅशनल जावं नॅशनल हे म्हणटा पळय, आपले प्रेजिडंट म्हणटा पळय, तूं जेन्ना मनोज तुका आवयता तेन्ना तूं यो आनी तो कसलो तो प्रेजिडंट जाय आसलो न्हू. तुका कोणी आडयल्लो? आमी आडयल्लो, मनोजान आडयल्लो, तूं यो आसलो. तर आमी गोंयकारांक आमच्या सांगूंक सोदता की बाबा हांवें जर कितें केलां न्हू, हांवें जर कितें हें केलां जाल्यार म्हाका जर फुडलो मनीस जर आफयता जाल्यार हांवें कितें करप आसता? म्हाज्या मनान चोरी जाल्यार हांव डायरेक्टली येतलो. तुज्या मनान चोरी आनी तूं येयनासलो न्हू. तूं CEC फुडल्यान बसल्लो, ते आमकां पळय तुमचे भितरलें कितें तें खबर नासलें. तुज्या मनान चोरी ना जाल्यार तूं येवन बसल्लो मरे. लोकांक कितें जालां आयज की मनोज विलन जाल्लो आहा आनी तूं हिरो जाल्लो आसा अशें दिसता लोकांक. पण एक्चुअल कितें आहा पळय तें लोकांक खबरूच ना. आनी लोकांक दिसता की मनोजान ताका भायर काडपाची ट्राय करतले जावं पार्टी बंद करूंक सोदताले म्हणून. तेणीन कितें म्हटलेलें, पार्टी आमचें काम बरें जायना म्हणून बंद करतले अशें म्हटलें आसतलें तेणी. पण अशें न्हू की पार्टी बंद करया म्हणून सांगूं ना. आनी दुसरें म्हटल्यार विरेश आयज आमकां लजेन घातलें ह्या विरेशान. कितें की तूं आमच्या ऑफिसाक सील मारले जावं आनी कितें केलें, तूं तांकां अजयाक जावं आमच्या विश्वेशाक भायर काडटा, हें तुका सोबलें. आनी आमी इतको तेंप आमी तुज्या अगेन्स्ट केन्ना उलोवंक ना जावं केन्नाच हें करूंक नासलें. आयज आमकां दुखलां म्हणून आमी हें उलयता. कित्याक तूं आमी तुज्या खातीर येवंक नासले, आमी येयल्ले मनोज परबा खातीर. आनी आमच्या गोंयांत आयज म्हाजें तुका सांगता एग्जांपल, हांव एक असो भुरगो आहा, आमचे कितके रेवन्युशनरी आहा आमचे. आमच्या स्कुलान जेन्ना एसेंब्ली आसता, सकाळची स्कुलान जाणा तुमी स्कुलान गेले आसतले, एसेंब्ली आसता, ते एसेंब्लीन 2 मिनटाचे जावं 1 मिनटाचे ती स्पीच दिवची पडटा पळय. तो जेन्ना म्हाजो टर्न आसता तेन्ना हांव स्कूल सोडून पळटालो घरा, आनी हांव स्कुलाक वचना त्या दिसा. आनी तो मनीस आयज सोशल मिडिया फुडल्यान उलयता, जावं हे MLAन टार्गेट करता, जावं पंचायतीक आमी हें करतात, जाल्यार आमकां हें सगळें शिकयलें हें मनोज परबान. आनी आमचे थोडे आयज भुरगे ताका ब्लेम करतात की तो एग्रेसीव आनी कितें हें कितें. कितें जाय तुमकां? मनोज परबान चोरलेले जाय, चोरूंक आमकां शिकयलें जाय, तुमकां ती वाट जाय आसली, कितें जाय आसलें? आनी आयज प्रत्येक आमी गोंयकारांक हांव सांगूंक सोदता की मनोज परब वायट ना हितून. मनोज परबान कितें केलें? आमकां हें शिकयलें. म्हाज्या असल्या भुरग्याक कितकेच क्रांतिकारी आहा आमच्या गोंयांत. म्हाज्या असले हांवें तुमकां सांगलें स्कुलांतल्यान पळटालो. आनी आयज हांव खंय आमकां जर आयज आमी पंचायतीन सुद्दां केन्ना एक जर इनकम जाय जावं आनी कितें जाय जाल्यार आमी सर भाई बाबा हें करून आमी तेंच्या साक्षांत नमस्कार करून तेंचे कडल्यान घेताले. आयज आमकां आयज अशें थॉट केलां की आमकां आमच्या हक्कान आमी कशें जाय तशें आमी पंचायतीन पांय थेयता, थंय आमचें कितें काम जावंक जाय तशें जाता अशें आमकां शिकयलां. आनी विरेश बोरकार आमी तुज्या खातीर येवंक नासले, आमी येयल्ले मनोज परबाक. आमचे कितलेच रेवन्युशनरी आनी आयज आमचे थोडेशे जे आयज मनोज परबाक जे ब्लेम करता पळय, हांव तांकां विचारूंक सोदता ते सुद्दां भुरग्यांक थोडेशे सगळे न्हू थोडेशे, तुमी बाबा चिंता की तुमी खंय आहा, कितें करतात ते, आनी कशें तुमकां जर आयज कोणी जर तुमकां आमच्या वाड्यार तुज्या जावं गांवांत तुमकां जर आयज एक्चुअली तुमकां रिस्पेक्ट दितलेच, पण आयज जर तुमकां मान सन्मान गावता जाल्यार ते ह्या पार्टये खातीर आनी हे मनोज परबान आमकां शिकयलें म्हणून. सो आनी हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या CEC कमिटीक, जे तुमी घेतला डिसिजन तें बरें घेतलें आसा. आनी आमी तितून हॅपी आसा. आनी आमकां पार्टी जर आमकां वयर काडली जाल्यार आमी आमची पार्टी सकयल उडोवंक दिवचे ना. हेज्या फुडें जे कितें आसा पळय तें आमी आमचे पार्टयेक कशें वावरूंक जाय हेज्यान डबल ताकदीन काम करतले. आनी आमी जाता तितको आमच्या मनोजाक परत कशें करून 100% ट्राय करतले की ताका हाडपाचो. कित्याक मनोज ना जाल्यार पार्टी कशीच फुडें चलपाची ना. कित्याक आयज जर पार्टीचो स्टेटस पळयशात जाल्यार आयज मनोज गेले जाल्यार काळोखान आहा आमी. आनी आख्खे गोंयभर लोक पळयतात कितें जालां आनी कितें ना तें. सो आमी जाता तितके बेगीन मनोज परबाक हाडपाक ट्राय करतले. आनी देवा कडेन मागया आनी आमी कशें कितें फुडें कशें कितें आहा तें आमी मनोजाक हाडपाची ट्राय करूंक जाय तशें करतले. देव बरें करूं.